गोयचो महान स्वातंत्र्य सैनिक मोहन रानडे अंतरलो संवसाराक। निर्भय झुजाऱ्यान पिरायेच्या 89व्या वर्सा घेतलो निमणो श्वास। पुण्या जाल्ल्या निमण्या संस्कारा वेळार गोंय आनी महाराष्ट्र सरकारान दिली मानवंदना। मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री बाबू पावसकार मायकल आनी तेंडुलकराचेर काँग्रेसीन भरलो फौजदारी खटलो। पक्षाचे विलीनीकरण असंविधानिक म्हणत राज्याच्या विरोधात थोपटले दंड। बाळीच्या लोकांनी आडायले कोयर उडोवपाक आयिल्ले ट्रक। वास्को सावन सकाळ फुडें घेवन येताले भरून कोयर। मराठी चित्रपट महोत्सव उडोवंक लागला कात। 28वेर कला अकादमीत जातले उक्तावण। 29 आनी 30 जूनाक नव्या सिनेमांची मेजवानी। सुवाळ्यात पळोवंक मेळटले सेलिब्रिटीचे सादरीकरण। येवकार, हांव उर्वशी नायक। आता पळोवया खोबरो विस्तारान। गोंयान एक मान स्वातंत्र्य सैनिक वगडायलो। पुण्यातल्या हॉस्पिटलात उपचार घेतल्या मोहन रानडेन मंगळारा निमणो श्वास घेतलो। पिराय 89। गोंय आनी महाराष्ट्र सरकारान संयुक्तपणान पुण्यात ताच्या पार्थिवाक निमणो सलाम दिलो। पोर्तुगीजांच्या विरोधात जाल्ल्या गोंय मुक्ती झुजात ताणें सशस्त्र वांटो घेतिल्लो। एकोणीसशे 30 सांगलीत ताचो जल्म। ताचें मुळावें नांव मनोहर विष्णू आपटे। शिक्षक म्हण मोहन रानडे नांव लावन 1950 तो गोंयांत भितर सरलो आनी 6वे वर्या राबितो करून रावलो। काही तरुणाक हो मार्ग पसंत नाशिल्लो की सत्याग्रहाचो पुर्तुगेज सारक्या हुकुमशाही शत्रूचेर कांयच परिणाम जावचो ना। मागीर गोंयांत जर लढो दिवपाचो जाल्यार हात्यारां जाय पयलीं। हात्यारां खंयसून हाडटलो? मुक्तीचे वा स्वातंत्र्य लढ्याचे जायते मार्ग आशिल्ले। पोर्तुगीजांच्या विरोधात ताणें वेचलें तें आर्माद झूज। आर्मां हातासपा खातीर ताणें जायत्या पुलीस स्टेशनांचेर हल्लो केल्लो। बेती पुलीस स्टेशनाचेर 29 डिसेंबर 1956 ह्या दिसा ताणें केल्ल्या हल्ल्या वेळार ताचेर फारपेट करत जखमी अवस्थेत ताका धरिल्लो। त्या उपरांत ताका 26 वर्सांची बंदखण जाल्ली पोर्तुगाला। 1961 गोंय मुक्त जालें तरीकय 14 वर्सां ताका बंदखणीतच दवरिल्लो। बंदखणींतल्यान ताचे सुटके खातीर देशभरांतल्यान मागणी जावंक लागली। तामिळनाडूचो मुख्यमंत्री अण्णादुरायान विनवणी केल्या उपरांत 5वो पोप पॉलान ताका सोडचो हे खातीर हस्तक्षेप केलो। तेन्नाच 25 जानेवारी 1969 दिसा ताका सोडलो। गोंयान ताका उमेदीन येवकार दिलो। उपरांत रानडे पुण्या स्थायीक जालो। आदिवासी, भटक्या आनी मागासवर्गीय समाजांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर ताणें शिकवणेचे वर्ग चालू केले। ताणें 2 पुस्तकां बरयलीं। इंग्लिशेंत स्ट्रगल अनफिनिश्ड जाल्यार मराठीत सतीचे वाण। गोंय सरकाराच्या कला आनी संस्कृती विभागान ताचेर झुजारी नांवाचो मंदार तळावलेकारान दिग्दर्शीत केल्लो एक डॉक्यू ड्रामा केल्लो। गोंय आनी महाराष्ट्र सरकाराचे वतीन संयुक्तपणान पुण्या ताच्या पार्थिवाचेर सरकारी इतमामान निमणे संस्कार केले। गोंय सरकाराचे वतीन मंत्री मिलिंद नायकान ताका हजेरी लायली। मोहन रानडेच्या मरणाची खबर कळटकच गोंय आणि महाराष्ट्रातले जायते फुडाऱ्यांनी ट्वीट करून दुःख उक्तायले। महाराष्ट्रातले विनोद तावडे आणि रवींद्र चव्हाणान, तर गोंयच्यान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, आदलो मुख्यमंत्री दिगंबर कामत, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, उपमुख्यमंत्री विजय सरदेसायान व्हिडिओ वरवीं रानडेक आर्गां ओपली। तो 14 वर्सां बंदखणीत आशिल्लो पुर्तुगेजाच्या तेंपान। तातूंत 6 वर्सां सॉलिटरी कन्फायनमेंट ना अशें म्हाका दिसता कोणाकूच बंदखण पडूंक ना। आनी तो
आमकां लिबरेशन जावन पसून ताका जेल फेस करची पडली. आणि तांचे कार्य हे सदांच आमच्या तरुणांमध्ये रावतले. तांणी केल्लें काम हे सदांच लोक याद करतले आणि गोंयच्या आणि भारत मातेच्या संरक्षणासाठी अशाच पद्दतीन त्याग करपाची प्रेरणा तांच्या मधून मेळटली अशें हांव समजतां. मुक्तिझुजांतलो रानडेचो वांगडी प्रभाकर सिनारी कडेन तशेंच झुजारी ह्या डॉक्यू ड्रामाचो दिग्दर्शक मंदार तळावलीकारा कडेनय आमी उलयले. पळयात. झुजारी ही डॉक्युमेंटरी करता आसतना हांव मोहन रानडेच्या सानिध्यान आयलो आनी काही म्हयने वर्सां म्हणटा हांव तांच्या बरोबर रावलो आनी ताका लागून हांवें तांकां खूब जवळकीच्यान पळयलां. तांचें जिवन हें भुरग्यां खातीर खुबशें येत्या पिळग्या खातीर खुबशें अशें उदाहरण एक आसा, एक स्फूर्ती दिवपा सारकें आसा. म्हणून लोकांनी तांचे सतीचें वाण हें पुस्तक वाचचें आनी तांच्या बद्दल आणखूय तांकां म्हायती मेळटली. आमचे राष्ट्र दुर्दैवान इन्क्लुडींग गोंय शेकडो वर्सां गुलामीन उरले. हे कित्याक हाचो विचार कोणें गोंयकारान करूंक ना, पूण आतां करूंक जाय. नाजाल्यार ही राष्ट्रीय भावना आमच्या नवीन पिढीत तयार जावची ना. म्हणजे जे ती नुसती भावना आसून उपयोग ना, एक तीव्र जाय आनी डिटर्मिनेशन जाय, तरच आमचें गोंय हे स्वातंत्र्य टिकतलें, फुडें येतलें राष्ट्र आनी जनता. ह्या खबरापत्रा उपरांत गोवा 365 TV चॅनलाचेर पळयात झुजारी हो पुराय डॉक्यू ड्रामा. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेंकार आनी पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. काँग्रेसीन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकार, भौशीक बांदकाम मंत्री दीपक पावसकार, भाजपा अध्यक्ष विनय तेंडुलकार, उपसभापती तशेंच विधिमंडळ सचिवा आड गुन्यांवकारी कागाळ दाखल केल्या. गोंया आड युद्ध पुकारिल्ल्याचो आरोप हातून केला. काँग्रेसीच्या 2 वावुरप्यांनी पर्वरे पुलिशेंत ही कागाळ नोंदयल्या. मगोवपाचे 2/3 आमदार भाजपात विलीन करपाचे बाबू आनी पावसकाराचे कृती संदर्भात हो विशय आसा अशें काँग्रेसीचो म्हणयारो जितेंद्र देशप्रभू म्हणटा. तशेंच बाबू आनी पावसकाराचेर घातिल्ली अपात्रता याचिका अजूनय कोर्टात चालू आसा. Unless there is a split shown in the political party by following proper procedure, which includes calling for a general body, then taking a resolution, then deciding to move 2/3 into another party. At that stage, it was only intimated to the MLAs for their consent to join them. This did not happen. Today, we have embarked on a criminal complaint filed at the Police Inspector Parwari Police Station, Parwari, Bardes, Goa, against Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, Honorable Mr. Michael Lobo, the then acting Speaker of the Legislative Assembly, Deputy Chief Minister Mr. Manohar Azgaonkar, PWD Minister Mr. Deepak Prabhu Pauskar, BJP President Mr. Vinay Tendulkar, and Legislature Secretary Mr. N.B. Subedar, and President, Executive President and General Secretary of the Maharashtra Gomantak Party for breach of trust, conspiracy and waging war against the state. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्यामचारी. गोंय वैजकी महाविद्यालयात प्रवेश घेवपी विद्यार्थ्यांचे सुरक्षेविशीं दाखयल्ल्या प्रतिसादाक लागून भाजपा युवा मोर्चान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेचे उपकार मानल्यात. तशेंच शिक्षणीक गजालींचे राजकारण करचे न्ही अशी शिटकावणी तांणी काँग्रेसीक दिल्या. पळयात ते कितें म्हणटात ते. श्री विश्वजीत राणे यांचे अभिनंदन करता की त्यांच्यानी जो गोवा मेडिकल कॉलेज जो MBBSचो जो बॉन्ड विषय जो आसा त्यांचेर बेगीनच्या बेगीन सोल्युशन काडटले म्हणून सांगिल्लें आसा. तशेंच जो एडमिशन प्रोसेस आसा खंयच्याच भुरग्याक काही कसलोच त्रास जावचो ना हे तेंच्यानी एक आमकां अश्युरन्स दिल्लें आसा. तेजेर हांव तांकां भारतीय युवा मोर्चा तर्फे आनी स्टुडंट सेल तर्फे हांव तेंचें अभिनंदन करता. जे काँग्रेसचे
आनी काही संघटनेचे हालीं त्या विशयाचेर म्हाका दिसता तो विशय तेंच्यांनी पॉलिटिसायज करपाचो प्रयत्न केला. म्हाका दिसता तेंच्यांनी हो विशय जो आसा पॉलिटिसायज न करता ह्या शिक्षणाच्या हितून विद्यार्थ्यांच्या हितून तेंच्यांनी पॉलिटिक्स राजकारण हाडप ना. काँग्रेस ज्या तरेचे वक्तव्य करतात त्या वक्तव्याचे आमी हांगा निशेध करतात. तेंचे कडेन आमी तांकां सांगपाक सोदता की गोंयच्या जनतेक तेंच्यांनी दिशाभूल करचें न्ही. हो जो निर्णय आसा जो सेक्युरिटी बॉन्डाचो विशय जो आसा तेचेर तेंच्यांनी आज आमी पळयलें जाल्यार पूर्ण गोंयच्या जनतेक खंय तरी दिशाभूल करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. काल जो प्रेस ब्रिफींग दोतोरान केल्लो माननीय मुख्यमंत्र्यान केला तितून आमकां क्लियर कळटा की एडमिशनाच्या टायमार खंयच्याच विद्यार्थ्याक मेडिकल स्टुडंटांक पयशे किंवा तो बॉन्ड भरपाची गरज ना. घेऊया एक व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळोवया फुडली खबरो. कोयराचो प्रस्न दिसान दीस खर जायत चल्ला. मंगळारा कोयर उडोवपाक आयिल्लो वास्कोचो एक ट्रक बाळ्ळेच्या लोकांनी धरलो. चिरेखणीतलो कोयर ह्या ट्रकांत आशिल्लो. ह्या ट्रकांक आडायले ना जाल्यार घेराव घालपाची शिटकावणी तांणी कुंकळ्ळी पुलिशेक दिल्या. बाळ्ळेच्या कुपवाडा वाठारांतले लोक कितलेशाच दिसा सावन ह्या ट्रकार पाळत दवरून आशिल्ले. कोयरांतले प्लास्टीक खावन तांच्या गोरवांक नाकात असली दुयेंसां जाल्यात. मुरगांवांतल्या चारय आमदारांनी एकठांय येवन तांकां कोयर उडोवपाक जागो मेळोवन दिवचो तशेंच हे सुवातेर कोयर उडोवपाक बंदी घालची अशेंय तांचें म्हणणें. आतां वास्कोच्यान आतां 4 आमदार आसा पळय हांगा आतां तेंचे गार्बेज प्लांट करपा जायना. ते थंयची घाण हाडून आमच्या गांवांत कित्याक घालता काय म्हणटा. आमगे बोकडां सुद्दां मेली ही गार्बेज खावन. बोकडां मेली, गोरवांची पोटां प्लास्टीक खावन पोटां फुगल्या. जागा वयली सुणी येवन हांगा येवन ते बोकडां फाट लागता. आतां ती सुणी सुद्दां आतां आमकां त्रास करपाक लागले. आतां जेन्ना वास्को 4 आमदार आहाय तेंगे गार्बेज आमगे गांवांत कित्याक तेंच्यान गार्बेज प्लांट करूं जायना. आमगे गांवांत जेन्ना गार्बेज प्लांट जातालो तेन्ना सुद्दां आमी ओपोज केल्लो. जर तेमकां इतली हिम्मत आहा जाल्यार तेमगे गांवांत खंय कशी घालची, आमगे गांवां येवन घालची न्हू. तो सरळ सांगता खंय तरी आपूण हिंग कितलेशे ट्रक हाडून घायले म्हणून. म्हणटकीर हें बरेच तेंप जालें चालू आसा. हेच पयलीं आमी केपें पुलीस स्टेशनार 2 गाडी हाडून दिल्यो. लोकांची समजूत काडपाक हे सुवातेर आयिल्ल्या कंपनीच्या सुपरवायझराक लोकांचे तिडकीक तोंड दिवचें पडलें. कंपनीचें नांव सांगपाक सुपरवायझरान न्हयकार दिलो पूण तूं म्हणटा कोयर उडोवपाचो ताचे कडेन परवानो आसा. आता लोक आमी रातच्यान थिंगा डंप करता थंय वचून खड्ड्यार घालता मागीर बंद करता. वॅट आसता पळय वॅट आमी खड्ड्यार घालता बंद करता. वॅट सिस्टम अशा ड्राय आनी आमी गव्हर्मेंट व्हरता. एग्रिमेंटा तुमकां दाखयता हांव एग्रिमेंटा म्हणल्यार आमी कोणाक अशें भायर उडयना. कित्याक आमकां खबर आसा स्वच्छ भारत आमकां हे लागता कळ्ळें न्हू. आमी खंय कोणी उडयल्यार हांव फायन करता. बाळ्ळेच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. पणजी आणि ताळगांवच्या कोयरा संदर्भात निमाणे कडेन कळंगुटेचो आमदार मायकल लोबो आणि पणजेचो आमदार बाबूश मोन्सेरात एकठांय आयले. फुडल्या 25 दिसां भितर एक ल्हान कोयर प्रक्रिया प्रकल्प उबारतले. तो मेरेन पणजेचो कोयर कळंगुटेच्या कोयर प्रक्रिया प्रकल्पांत घेतले. कळंगूट कोयर प्रक्रिया प्रकल्पात पणजे आणि ताळगांवचो कोयर घेवपाक बंद केल्ल्यान पणजेच्या महापौरान खर भुमिका घेतिल्ली. कळंगूटची सिवेज प्रक्रिये खातीर पणजे घेवप बंद करतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्ली. पूण मंगळारा मायकल लोबो आणि बाबूश मोन्सेरातान बसका घेतली. ह्या वेळार महापौर उदय मडकयकारय हाजर आशिल्लो आणि तांणी ह्या वेळार हो उपाय सोदून काडलो. वी विल सेट अप अ मिनी ट्रीटमेंट प्लांट इन नियर द हिरा पेट्रोलियम. देर इज अ शेड ऑफ CCP. ह्या हितून आमी एक मिनी ट्रीटमेंट प्लांट सेट करतले आणि वी विल सेट अप दिस सेम मशिनरी ओवर हियर विच विल टेक say 15 days 20 days because the machine is ready. It has to be only brought from there and fitted over here. And we will help the corporation of city of Panjim and also Taligaon village to treat wet waste. Dry waste which the corporation is segregating and bringing it to in their shed, they are bailing it out. So they have a mechanism in place where they bail their dry waste, that is especially all the RDF, especially plastic, cardboard, etc., which goes to the cement factories. Till this facility gets totally ready within 20-25 days, a month, we will accept their 10 tons of wet waste in our garbage treatment plant of Saligaon, Kalangut.
So we do not mind taking their 10 tons till their facility is ready. The process of binding is concerned that we will basically do it full support, full speed now. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार श्याम च्यारी. मुखावेल्या विधानसभा अधिवेशनात महत्वाच्या 4 विशयावयल्यान सरकाराक चोय वटेन घेरपा खातीर काँग्रेसीचे यत्न चालू आसात. गोवा मायल्स टॅक्सी ॲप, खण, CRZ आनी फॉर्मेलिन. कसलोय महत्वाचो निर्णय घेवच्या आदी सरकारान गोंयकारांक विश्वासात घेवंक जाय अशें विरोधी पक्ष फुडारी बाबू कवळेकार म्हणटा. मुखावेल्या विधानसभा अधिवेशनाचे तयारी खातीर काँग्रेस आमदारांची मंगळार बसका जाली. 20 दिसांचे विधानसभा अधिवेशन 15 जुलैच्यान सुरू जातले. विधानसभेत चर्चेक येवपी बाकीचे महत्वाचे विशयांचेर ह्या वेळार चर्चा जाली. जे हो गोंयकाराचो प्रश्न आसा तांकां कॉन्फिडन्सा घेवन करा, फुडें सरा. तांचे म्हणणे आमी आयकून घेतला. कदाचित सरकार आयकून घेयत जाल्यार सरकार सोल्युशन येतलें. हांव सोल्युशन येवं शकता. तांकांय कॉन्फिडन्सा घेवन सगळें सगळें चलपाक शकता. पण तांकां कॉन्फिडन्सा घेया, तांची म्हणणी तर आयकून घेया. आनी ताका लागून हो विशय आमी पयल्या दिसा घेतले. आतां पयल्या दिसा सरकार अलाव करता कारण ती गजाल वेगळी, पूण आमी पयल्या दिसा घालतले. आमी गोंयकारांक सामकें निग्लेक्टूय करपाक शकना. जे वेवसाय करणारे, जे पोट पाणी तेजे बसता सामकें, आमी हेतू भितर त्यांची म्हणणी जर सरकारान सारकें आयकून घेयत जाल्यार ते अशेंय म्हणनात ते की सरकार करता सगळ्याक रॉंग करता अशेंतलें न्ही. पूण तांकां तेंचे कडेन खुबशे सोल्युशन आसात, तेंचे कडेन खुबशे सजेशन आसात. तांकांय तेंच्या पोटा पाण्याचेर मारून तुमी नवे हाडून लादप अशें नसता. तांकां कॉन्फिडन्सा घेया. तुमी जेन्ना कुशीन दवरतात ते कोण? गोंयकार शेवटी. म्हणजे तांकां कॉन्फिडन्सा घेवन करा. म्हणून आमी कितें म्हणटात, तुमी कितले तुमी आयज पर्यंत कॉरस्पॉन्डन्स केला किंवा कशे आदाराचेर तुमी कितें मागता हें आमी सविस्तर मागून दितले. हें कदाचित सरकारान जर केल्लें जाल्यार म्हाका दिसता तांकां रस्त्यार येवपा पाळी नासली. बऱ्यापैकी उलोवन प्रश्न सॉल्व जातालो. परवरीच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार अमर चावरिया. घेवया आनीक एक व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. थळाव्या टॅक्सीवाले आनी गोवा मायल्स ॲप टॅक्सीवाल्या मदीं पेटिल्ले गैर अजून सोंपपाची चिन्नां दिसनात. आता सगळ्याच टॅक्सीवाल्यांनी पुष्कर ट्रॅव्हल्साच्या रेंट कॅब काउंटराक खर विरोध केला. विमानतळावयल्यान हो काउंटर काडलो ना जाल्यार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. गोवा रेंट कॅब संघटनेन मडगांव ह्या विशयाचेर चर्चा करपा खातीर बसका आपयल्ली. ताका पुष्कर ट्रॅव्हल्सचो धनी हजर आशिल्लो. बसकेत सगळ्यांनीच आरोप केलो पुष्कर ट्रॅव्हल्स तांची गिरायकां ओडटा. पुष्कर ट्रॅव्हल्सच्या विरोधात 6 बार कागाळी आसात अशें टुरिस्ट टॅक्सी आनी हळडुव्या काळ्या टॅक्सीवाल्यांचे म्हणणे आशिल्ले. तांची युक्तिवाद पळयात. हो जर काउंटर जर दिलो फाल्यां सकाळीं थंयसर हेजिटेशन जातलें आनी आमकां हेजिटेशन करपाचें ना. जे टॅक्सीकार एअरपोर्टार आसा तांकां बिझनस खंयचो मेळटलो हो गव्हर्मेंटान आज चिंतपाची गरज आसा. हेजेर हांव कितें म्हणटा, एअरपोर्टार जेन्ना कस्टमर येता ताका देंवोन येलो ब्लॅक टॅक्सी घेवन आपल्या डेस्टिनेशनाक वचोन आनी लेट हिम डिसायड बाबा ताका रेंट कॅब जाय, टॅक्सी जाय, बायक जाय काय बसीन भोंवतलो. कस्टमराक कोण फोर्स करिना आनी कस्टमर कोणा कडेन फोर्स करूनय घेवपी मनीस न्हू. आनी ह्यो गाडयो विदाउट ड्रायव्हर आसपाक जाय. फाटले थोडेशे दीस आमी खुबशे गाडयो अश्यो पुलिसांनी डिटेन केल्ले आसा जे परमीट वायलेशन करता. आतां ह्यो गाडयो एअरपोर्टाचेर येता अलॉंग विथ द ड्रायव्हर. हो वाद येरादारी विभाग आणि संबंधित अधिकाऱ्यांनी म्हऱ्यांत व्हरतले अशें अतिरिक्त जिल्लोधिकारी प्रसन्न आचार्यान म्हटलां. पुष्कर ट्रॅव्हल्साचो धनी पुष्कल फर्नांडिसान आपली भूमिका स्पश्ट केली. कांय जे पळय लिगल इश्यूज काडल्यात ते आनी STA जी आसा किंवा डायरेक्ट ट्रान्सपोर्ट आसा तांचे मुखार व्हरपाचें चिंतलां आनी तांचे पळय जें पळय कितें निर्णय येतलो ताजे नंतर योग्य ते पावलां उचलतले. RTO has not given the authority, but already it has been taken sanction before the tendering of the process was taken place. They want some additional notification to have that counter from the STA department. That will be done in a short span of time. मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेकार. 7 सिटां आशिल्ले व्हीलचेअर एक्सेसिबल बशीचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मंगळारा पर्वरेच्या संजय स्कुलांत उक्तावण केले. हायड्रॉलिक्स यंत्रणेचे मजतीन व्हीलचेअर बशीत चडोवपाक मेळटा. संजय सेंटर फॉर स्पेशल एज्युकेशनाची 22 डिसेंबर 1983 वर्सा स्थापना जाल्ली. खाशेल्या भुरग्यांक हे शाळेत प्रवेश मेळटा. 2007 वर्सा संजय सेंटर फॉर हायर सेकंडरीची सुरवात जाल्ली. आयकुपाक येनाशिल्ल्या भुरग्यांक हातूंत प्रवेश मेळटा. म्हापशेच्या प्रवेदोरेचे सुवातेत ही शाळा चलता. फाटल्या कांय वर्सांत संजय स्कुलान बरीच उदरगत केल्या.
2018-19 ह्या शिक्षणीक वर्सात 10वी आणि 12वीचे परीक्षेत बरी कामगिरी केल्ल्या भुरग्यांचो ह्या वेळार भोवमान घडोवन हाडलो. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार अमर चावरिया. गोवा मराठी चित्रपट महोत्सव काज सुट्टा. महोत्सवाच्या उक्तावणा वेळार पूजा सावंत, मानसी नायक, संस्कृती बालगुडे हांची नृत्य अदाकारी, संतोष पवार, भूषण कडू, पुष्कर जोग हांची विनोदी स्किटा हे आसतले अनुच्या चित्रपट महोत्सवाचे खाशेलपण. 28 जूनाक हो रंगळाळो सुवाळो कला अकादमीत जातलो. 29 आणि 30 जूनाक 4 थिएटरांनी सिनेमांचे स्क्रीनिंग जातले. पणजे कला अकादमी, आयनॉक्स, मेकॅनिक्स पॅलेस आणि 1930 वास्को अशा 4 थिएटरांतल्यान महोत्सवातले सिनेमांचे स्क्रीनिंग जातले. नृत्य आणि विनोदी सादरीकरणांक लागून 12व्या वर्सात पावल दवरिल्ले ह्या महोत्सवाचे उक्तावण हो एक व्हड इव्हेंट थारतलो. हेर फेस्टिवलांनी दाखोवंक नाशिल्ले 50% सिनेमा हांगा पळोवपाक मेळटले. तशेंच विविध मळावेल्या कलाकार तंत्रज्ञांक कृतज्ञता पुरस्कार, समाजरत्न, कला गौरव, फक्त मराठी अभिमान, विशेष गौरव, चतुरस्र अभिनेता अभिनेत्री असे पुरस्कार भेटयतले. ह्या महोत्सवाचेर ज्ञानेश मोघे, श्याम मळेकर, संजय शेटये, श्रीपाद शेटये हांणी उजवाड घालो. पळयात. मराठी सिनेमा सृष्टीन ज्यांच्यानी आतापर्यंत जे आपले योगदान दिला, खूप काम केला, वेगवेगळ्या स्तराचेर वेगवेगळ्या तरेन काम केला, त्यांचो गौरव जातलो, त्यांना पुरस्कार मेळटले. ह्यावेळी वेगळेपण हे आहे की नुसतं दीपप्रज्वलन किंवा भाषणं असं करून त्याचं ओपनिंग नाही आहे, तर एक 3 तासाचा मोठा मनोरंजनात्मक इव्हेंट फक्त मराठीच्या माध्यमातून तो होणार आहे. आणि उत्कृष्ट आर्टिस्ट, उत्कृष्ट स्किट्स आर्टिस्ट, उत्कृष्ट डान्स परफॉर्मन्स म्हणजे पूजा सावंत, मानसी नाईक, संस्कृती बालगुडे, पुष्कर जोग यासारखे सेलिब्रिटी डान्स परफॉर्मन्स तिकडे आहेत. त्याच्यानंतर संतोष पवार, कमलाकर साटपुते, भूषण कडू या पद्धतीचे खूप चांगले स्किट्स परफॉर्मर्स तिकडे आहेत. तर लोकांना ती एक डेफिनेटली पर्वणी मिळेल आणि एका मोठ्या लेवलवर त्याचं ओपनिंग होईल. पणजेच्यान आमचो खबराकार यशवंत परब. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.